कासवाळो तळावली हांगच्या गोपाळ नायक हांच्या घराक बुधवाराक राती कडेन लागिल्ल्या उज्याक पुराय घर लासले. हे घडणुके सुमार 10 ते 12 लाख रुपयांचे लुकसाण झाला असे घरधनी गोपाळ नायक हांनी सांगले. ह्या उज्यांत सोफा सेट, खाटी, कपड्याच्या आलमारी, टीव्ही, फ्रीज आणि हेर सगळ्या सामाना सयत सुमार 15,000 रोख रक्कम उज्याचे भकीक पडली असे गोपाळ नायक हांनी सांगले. उजो लागपाचे नेमके कारण कळूंक ना, मात शॉर्ट सर्किट जाल्ल्यान तो लागलो आसूये असो दुबाव गोपाळ हांनी उक्तायलो. कितले लॉस जाले? जवळ जवळ 10-12 लाख लॉस जाले. सगळें कवर? हय, सगळें कवर. सारू कवर. कितें कितें आसलें? आरमारी आशिल्ली, पांच फ्रीज आशिल्लो, ग्रायंडर आशिल्लो, टीवी आशिल्ली, सोफा सेट आशिल्ले, खुर्च्यो आशिल्ल्यो, बाकीच्यो सगळें कवर. भांगरय आसलें? भांगर ना, आनी एक 15,000 सुमार कॅश आशिल्लो. गोपाळ नायक हांचें मूळ घर मुख्य रस्त्यार तांचें एक दुकान वजा घर आसा. सद्याक तांचो घराबो थंयच रावतालो. गोपाळ आनी तांचे घरकान सदांच रातची मूळ घरांत न्हिदतालीं. सुदैवान उजो लागिल्ल्या राती कडेन ती दुकानांतूच न्हिदिल्ल्यान वाचली अशें गोपाळ हांणी सांगलें. आतां कांयच समजना, कितें शॉर्ट जाली म्हाका कांयच समजूंक शकना. तुमी राती रावना? दुकानार रावताले? डेली येता आमी रातची, हांव बायल येता. रातीच आमी सकयल रावली. बुधवारा रातच्या 3 वरांचेर हो उजो लागलो. हे घडणुके विशीं फोंडेच्या उजो पालोवपी दळाक कळयल्या उपरांत ते बेगोबेग घडणुकेच्या सुवातेर पावले खरे. मात घरा मेरेन वाहन व्हरूंक वाट नाशिल्ल्यान तांकांय उजो आटापाक हाडपाक बरीच तकालस घेवची पडली अशें गोपाळ नायक हांचो पुतळ्यो अमीन नायक हांणी सांगलें. तरी 3:30 सुमार फायर ब्रिगेडी फोन केलो आनी येयले. ते 1/2 वरान सुमार पावले, पूण आमचें कितें जालां, वाट ना ते कारणान ते सायडीन दुसरे रोडासून हाडची पडली गाडी. आनी तांकां इतले त्रास जाले कांय न्हू म्हटल्यार 5 सुमार पायप लागली तांकां उदकाची, हांगा पावयता म्हटल्यार. आनी 2 बंब लागले म्हणटगीर खूब त्रास जाले तांकां. हांवें म्हणो तशेंच आमी सगळ्यांनी हेल्प केलें. आपणाले घरा कडेन वचपाक वाट नाशिल्ल्यान घरा मेरेन वाहन हाडूंक मेळना अशे तरेची आपात्कालीन घडणूक घडल्यारूय ताकतिकेन मजत मेळोवप कठीण जाता अशें गोपाळ नायक हांचो पूत गजेश नायक हांणी सांगलें. ह्या वाठारांत सुमार 10 घरां आसात आनी सगळ्यांक वाटेची अडचण आसा अशेंय तांणी म्हळें. सरकारान आमकां वाट दिवपा विशीं गंभीरतायेन विचार करचो अशी मागणी गजेश नायक हांणी केली. हांव सरकारा कडेन गांभिर्यान हाचेर लक्ष घालचें अशें हांव मागणी करतां की आमकां धड येवपाक पांय वाट ना. आमकां पावसाचो भरपूर त्रास आमकां सहन करचें पडटा. एक घर आसा पूण आमकां कितें हाडटलें, मटेरियल कितें हाडटलें वाटना. प्रॉब्लम कितें? आतां सगळ्यांचे एक इशू आसताले. मेन इशू कितें तुमचो? ते आतां कोर्टान चाललेले, पूण आतां कितें तरी करूं जाय आशिल्लें. हांव म्हाका की सरकारान हाचेर कोणें तरी लक्ष घालूं जाय न्ही अशें म्हणून. कितें एम्बुलंस कितें येतले जाल्यार सुद्दां कांयच ना. आमकां खुर्चेर बी बसोवन व्हरचें पडटा सकयल. जर सुद्दां जर हें व्हरताले 2 जाण सुद्दां चलो मेळना. आनी जर फायर ब्रिगेड सुद्दां मातशें बेगीन पावली तर अर्द्यान अर्द आमच्यो गरजो आसता आशिल्लें. आनी फक्त येवपाक हांगा फायर ब्रिगेड येवपाक वाट नाशिल्लें म्हणून इतलें सगळें. ते व्हाळांसून सकयल पायप घेतले, 3 पायपां एटॅच केलीं आनी मागीर हांगा पावले ते. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक फोंडें.